मिराबाग जो प्रोटेस्ट सायट आसा थंय आमचे जे यूथ आसा मिराबागचे आनी आमचे जे गांवचे लोक आसा तेणी आयज आमी हांगाच ही आमची होळी सेलेब्रेट केल्ली आसा. आयज सगळे आमकां सरकारान मजबूर केल्ले आसा. जे आमचे सण आसात, जे हिंदू धर्माचे जे सण आसात, हे खंय तरी आमकां घरा कडेन जे आमी उमेदीन जे आमी सण साजरे करताले ते खंय तरी आमकां आयज हे प्रोटेस्टाक बसले कडेन खंय तरी आमकां हे करचे पडटात. ही सरकारान आयज विचार करपाची गरज आसा. आयज ही तुमी म्हणटात संस्कृती राखपाक जाय, जावं आमचे जे कल्चर आसा तें राखपाक जाय, जाल्यार ही जी कल्चरां जाल्यार तुमी जेन्ना आमकां सारकीच साजरी करपाक जर दिवपाना जाल्यार ही कशी उरतली राखोन. तरी पसून आयज आमी एज अ प्रोटेस्ट जे मिराबागचे लोकल्सान आमची संस्कृती तितलीच टिकोवन उरपा खातीर आमी ही जो आमची होळी आसा ही हांगाच सेलेब्रेट केल्ली आसा. कारण ही जे आमचो जर गांव जर नश्ट जालो जाल्यार ही होळी कदाचित आमकां मुखार येणाऱ्या काळान ह्या भुरग्यांक आमच्या सेलेब्रेट करपाक मेळची ना. आयज सरकारा कडेन एकूच विनंती करता, बेगीन मातसो जागो जायात आनी ह्या लोकांचे मातशें हें जे म्हणणें आसा तें आयकयात आनी हो बेगींतल्या बेगीन हो बंधारो खंयचो स्क्रॅप करात. तुमकां दिसना की ही परिस्थिती मुखार सगळ्या कडेन येतली अशी दिसता तुमकां? ऑफकोर्स येयल्ली आसा न्हू, सगळ्याक चालू जाल्ले आसा. गोंयभर लोक उठलेले आसा, लोकांक कळयलें आसा हे जे BJP जे गव्हर्मेंट आसा हे फक्त लोकांक ग्रांटेड धरतात. लोकांचे जे बारीक लोकांचे जे विशय आसा ते हाताळपाक ते फेल जाल्ले आसात. फक्त हे खंय तरी बिल्डो लॉबीक हे खंय तरी वयर काडपाक हेंचो प्रयत्न चालू आसा. आयज हो बंधारो सुद्दां सेम आसा न्हू, तुमकां खबर आसा. आमी आतां आमकां एक फॅक्ट कळटा ते प्रमाणे हो जो उदक वचपाचें अंबानीची जी फॅक्ट्री म्हापा पंचवाडी येवपाची आसा, ही फॅक्ट्रीक खंय तरी हें उदक वचपाचें. सो तुमी चिंतात हें उदक बारीक लोकांक न्हू, हे फक्त हेंच्यो ज्यो इंडस्ट्री आसा हे वयल्यान जे कोण हेंचेर पावर हाडटा तेंचे खातीर हे खंय तरी इतले कोटींचे प्रोजेक्ट सेट केले.